Welcome back to Ingwa News. The Christian community in Britona came together in large numbers to celebrate their annual feast with devotion and enthusiasm, as locals and visitors participated in religious ceremonies and festive gatherings. नमस्कार. समस्तांक खुशालकायेचो येवकार. चर्च, कपेल तशेंच खुरीस प्रार्थना घरांत ख्रिश्चन समुदायातर्फे फेस्त सेलेब्रेशन केलें वता. व्हडा भक्तिभावान आनी मोठ्या उमेदीन ही परब मनयल्ली वता. आमच्या मुखार आसा पर्वरी सुकूर गांवांतल्या बिठ्ठण वाठारांतले पवित्र खुरीस आनी प्रार्थना घर. फेस्ताच्या निमतान समोर दिसण्यात येता सुंदर सजयल्ली आनी उबारलेली माडी. मोजेस देवा कडेन मागता आनी ते वीक देव निवारता. सरप वय पुणी सरपान घास मारून तांच्या भितर वीक गेलेले आनी हाकाच लागून ती मोडटाली. सरप घास मारला म्हणून न्हय पूण ते वीक भितर गेल्ले कुडीन. मोगाच्या बाबणीन जायत हे आमकां उदाहरण आमकां एक की आमी देवा आड उलोवचे न्हय, कसलेय कश्ट आमचेर येवं आनीक ते देवान दिल्ले मोगान आमी आपणावचे. आनी दुसरो भाग म्हळ्यार मोजेसाक देव हुकूम घालता, आतां कितें कर म्हणटा सोरोपूच उबार. पूण पितूडचो ज्या सरपांनी घास मारताले लोकांक तेच कुणा उबार आनी ताचेर नदर मारता तो लोक साल्वार जातलो. मोगाच्या बाबणीनो खुरीस आमच्या जिवितान ओ सोरोप आमच्या जिवितान ना म्हणना. देवान पळय खुरीसूच तो सोरोपूच उबारूंक लायलो, दुसरी कसली वस्त उबारूंक लावंक ना. दाखोव की असले संकश्ट आमच्या जिवितान येतले, पूण ह्याच संकश्टांतल्यान ह्याच त्रासांतल्यान जी ते मोगान व्हरतात आनी ते आपणावन घेतात ती साल्वार जातली व ती समाधान शांती मेळोवन घेतली. मोगाच्या बाबणीने आदून आमची भुरगीं सुटता तेन्ना आमी तांकां पयस करिना जावन पूण मोगान आनी आपुलकायेन समजून तांकां बरें मार्गदर्शन दिवन जेजूचो उजवाड तांकां वांटून बापा लागीं मागुया. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. जेसू आमच्या काळजात ठेवला सोलोण्याचे खात्रियार जावन पावली. पवित्र आत्म्याच्या मजतीन आमी आमच्या ल्हान ल्हान दिसाचेर जैत व्हरून रावतात.
become cost. So many things are not available even if you have money. पैसे हाल्यारूय आयज काल वच मेवना. कित्याक काय म्हणटाय 10 दीस माडये दिसतान कोमेस ते आयचो दीस पोसताचो सांतान आनी आंतोनेतान आमकां एवरी डे लागायन जातोच कितें नाल्यार कितें स्नॅक्स दिला बगर लावले ना.